हालींच नवीन बांदिल्ल्या जुवारी पुलाचे कपचे पडपाक लागल्यात। हो पूल केन्ना कोसळत सांगू नजो। होच तो लोकांच्या भलायकेचो डबल इंजिन सरकार असो प्रश्न आता लोकांक उपरासपाक लागला। डिसेंबर 2023 केंद्रीय येरादारी मंत्री नितीन गडकरीन जुवारी पुलाचे उक्तावण केल्ले। आता जुवारी पुलाचे पडिल्ले कपच्यांवरी सरकाराचे क्वालिटी ऑफ वर्क दिसून येता। पुलाच्या एक्सपान्शन जॉइंटाचे कॉन्क्रीटाचे कपचे पडपाक लागल्यात। हो पूल पडपाकय वेळ लागचो ना अशी भिरांत आता निर्माण जाल्या। आमी आयज हांगा येयले आगासाईम जुवारी ब्रिजा कडेन आनी आतां तुमी पळयता तो वयर आहा तो म्हाज्या जुवारी ब्रिजाचो फ्लायओवर न्यू जुवारी ब्रिज आनी हिंगा तुमी तर आतां पळयत आमकां अशें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें ब्रिजाचे कॉन्क्रीटाचे कुडके सकयल पडटा म्हणून। आतां ह्या ब्रिजाक कितलीं वर्सां जालीं काय, ह्या ब्रिजाक हे स्टार्ट जाल्यार एक हे जालो तेजो 3 वर्सां जालीं आनी दुसऱ्याक इवन म्हाका दिसता 2 वर्सां कंप्लीट जावंक ना। आनी इतलें हें जायना आसतनाच ह्या ब्रिजाचे हिंगा वयर सटी कॉन्क्रीटाचे कुडके पडपाक लागले आनी हेचेर आतां कांय समजना आमकां हेचे सब स्टँडर्ड काम वो हेची क्वॉलिटी ऑफ वर्क कितें पळय तो हें आतां क्वॉलिटी ऑफ वर्क कोण आमकां सांगतलो, क्वॉलिटी कसली आसा पळय ती आनी हेचेर कोणाचे हे टॅक्स पेयरांचे पयशे हिंगा कशे घातल्या आनी हिंगा हे सेफ्टी प्रिकॉशन कितें आहा, कित्याक म्हळ्यार कॉन्क्रीट पडटा तें बरें आहा। हिंगा सकयल्यान सर्वीस रोड आहा, सर्वीस रोडा वयल्यान लोकल हिंगचे आगासाईमचे लोकल चलोन वयता हे सायडींतल्यान प्लस व्हेकलां वयता। सो ते कोणाचे तकलेचेर कोणाचे गाडयेचेर पडत जाल्यार तेंचें कितें जातलें। सो हेचेर सेफ्टी कितें आहा हिंगा पळय जाल्यार तूं एवरी पोल आहा पळय तिका तेंचो जॉयंट आहा पळय तिका ते थर्माकोल घालून कॉन्क्रीट घातलेलो आहा आनी ते आतां वायब्रेशनाचेर हिंगा पडोंक लागलेले आहा। आनी तुमी म्हाज्या फाटल्यान हिंगा वयर पळयता एक हे आहा पोल, ह्या पोलाचे कशे कुडके पडोन आयर्न रॉड भितर स्टील कितें आयर्न आहा पळय तें दिश्टी पडटा। सो हेचेरूच आमकां आनी क्वेश्चन मार्क जाता वो डावट हें जाता हिंगा ह्या ब्रिजाचो क्वॉलिटी ऑफ वर्क कितें आहा आनी तो कोणें चॅक केला पळय तो। पुलाच्या ह्या प्रकरणाविशीं जेन्ना सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकाराक विचारले ते वेळार ताणें ह्या पुलाच्या कामाविशीं कितें सांगलें तें आयकात। पयलू म्हणजे जे सब स्टँडर्ड वर्क आयज दिसून येता जो BJP सरकाराच्या अंडर हे जाल्ले आसा हो जो फ्लायओवर आसा त्या टायमार जेन्ना इनॉग्रेशन पासून जाल्ले त्या टायमार पासून अशेंच पॉयंट आवट केल्लें की खुबशे कामां जी आसा ती सारकी जाल्ली ना आनी आतां तें दिसून येता कित्याक आतां तो कपचो पडोन ब्रिज जो आसा तो पडोन सकयल पडला आनी इतले डेंजरस जाला कित्याक हो लो कित्याक वायब्रेशन गाडयांचो फ्लो खूब आसता, वायब्रेशन जावन ते खंय पडोन आनी कोणाचेर पडोंक शकता, ब्रिजाक कितें जावंक शकता हेची खूब मिन्स हेजेर इन्वेस्टिगेशन करपाची खूब गरज आसा। आनी हांवें आयजूच एक लेटर केला ऑलरेडी CMाकूय केला, PCकूय केला की हेजेर इन्वेस्टिगेशन प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन जावची आनी कोणी हितून लूपहोल आसा जावं कॉन्ट्रॅक्टर बाकीचो कोण तेचेर एक्शन जावपाक जाय। कित्याक आयज तुमी पळयता जाल्यार लोकांचो पयसो टॅक्स पेयर्स मनी घेवन येदे व्हडले आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी करता पण ते क्वॉलिटी ऑफ इन्फ्रास्ट्रक्चर आजून पर्यंत आमकां मेळना। तुमी पळया अटल सेतूच्या टायमार आतां जुवारीच्या टायमार प्रत्येक ब्रिजाच्या टायमार हीच सिच्युएशन आसता आनी परत आमकां पयसो घालचो पडटा। सो हे जे जितले कितें डॅमेज जाल्ली आसा ही डॅमेज जी आसा ती कॉन्ट्रॅक्टराच्या अंडर DLP अंडर हे कंप्लीट करून घेवपाक जाय। गोवा 365 खातीर विन्संट रोजारियो, डायलन रॉड्रिगीस, साहिल नाईक, गौतमी गांवकार आनी मुजेफ शेख।